ताणें संवसारी वस्तूंक चड म्हत्व दिल्लें आसलें. आयज आमी अशेंच करतात. देवाच्या उतरां पसत जायतो खर्च आसता, पूण आमी देवाक दिवचे बदले आमच्या संवसारा पसत आमी सगळें एकठांय करतात. मोगा बाबळांनो, सोलोमोनाच्या बांदलेल्या मंदिरा संबंधी आमी पळयतात. आयज तें मंदिर म्हत्वाचें नासून ही आमची कूड जिवंत देवाचें मंदिर जावन आसा आनी ती खूब म्हत्वाची आसा. पूण मनशाक आयज चड गरज आसा आपणाच्या तारणाची, पूण तारणाचें मनशाक कांयच पडून वचूंक ना. सोलोमोनाचें व्हडपण सुद्दां आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. सोलोमोन आनी हिराम हांच्या मदें थोडी आडखळ उत्पन्न जाली. जेन्ना हिरामान ती 20 नगरां पळयलीं तेन्ना ताका दिसलें की आपणें सोलोमोनाच्या मंदिरा पासत जें कितें केलें ताचें आपणाक कांयच मेळूंक ना. खरें पळयल्यार तांचे भितर दुबाव उत्पन्न जालो आनी होच दुबाव तांचे भितर आडखळ असो जावंक पावलो. हिरामान मंदिरा पासत जें भांगर दिलें ताजे बदली सोलोमोनान ती 20 नगरां हिरामाक दिल्लीं आसलीं आनी हिरामान जें लाकूड, फातर आनी कामगार दिले ताजे बदली ताका दाकांचो सोरो आनी तेल दिल्लें आसलें. पयलो राजा 9 आविसर 15-17 तशेंच 19व्या वळी प्रमाणे जर आमी पळयलें तर आमकां दिसून येता ताजें राज कितलें व्हड आसलें आनी ताजें बांदकाम कितलें व्हड आसलें हेंय आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. 26 ते 28 वळी प्रमाणे जर आमी पळयलें तर आमच्या अशें लक्षांत येता की सोलोमोनाक त्या काळावेल्या भांगराच्या बाजारांत व्हडपण मेळिल्लें आसलें. म्हणजेच सोलोमोना कडेन जें भांगर आसलें तें सगळ्याहून चड जावन आसलें आनी हें सगळें ताका खंयच्यान मेवलेलें जायत? देवाचीच कृपा ताजेर जाल्ली आनी त्याच पासत हें सगळें ताका मेवलेलें आसलें. ताजे सैनिकूय खूब जावन आसले. समुद्रांतल्यान लढाई करपी सैनीक ताजे कडेन आसले. एजोन गेबेन हें शार तांबड्या समुद्राच्या उत्तरे कडेन आसलें. तें सोलोमोनाचें बंदर जावन आसलें. अशें म्हणटात की त्या वेळार सोलोमोनाची जायती व्हड सामानाची म्हणजे वस्तूची देवण घेवण करपा सारकी जायती बाजारां आसलीं आनी त्याच पासत ताजो व्यापारूय खूब व्हड जावन आसलो. मोगा बाबणानो, शाबाच्या राणी संबंधी आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. जी सोलोमोनाची जाणवाय पळोवन ताका मेळूंक आयलोली ती आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. 10व्या आविसरान आमकां ताची खबर पळोवंक मेळटा आनी तिणी हाडलेली भेटूय आमकां त्या सुवातेचेर दाखयिल्ली आसा. लोकांक आपणाची गोवायकी सोलोमोनान दिल्ली आसली. सोलोमोनाचें नांव सगळ्या संवसारांत गाजत गेल्लें आसलें. लोक जिवंत देवाची भक्ती करूंक त्या सुवातेचेर येताले. जें मंदीर सोलोमोनान बांदलेलें आसलें त्या मंदिरा वरवीं तर सोलोमोनाचें नांव आनिकूय संवसारांत गाजत गेल्लें आसलें आनी आयचे सोबेन देवाचें नांव तर सगळ्या संवसारा पर्यंत पावलेलें आसा. इस्रायल देश तर सगळ्या संवसाराचेर शिपडून गेल्लें आसा आनी आपल्या देवाचें नांव ते परगट करीत आसा आनी तांणी देवाची गोवायकी संवसाराक दिल्ली आसा. आनी वर्साक 3 फावटीं इस्रायल परजेन जेरुजालेमांत येवंकूच जाय आसलें. त्याच पासत ह्या मंदिराची तयारी देवान केल्ली आसली. जरी इस्रायल पोरचा संवसाराक आसली तरी वर्साक 3 फावटीं ताणें आपणाच्या देशाक येवंक जाय आसलें.
हीच देवाची गोवायकी ताणें संवसाराक दिवंक जाय आसली. मोगा भावणानो, आयच्या काळार आमी दुनिया जेजू क्रिस्ताचे गोवायकी जावंक शकतात. हय, जावंक शकतात. दुनिया जेजून जे आमकां नवें जिवीत दिलें तेच आमी संवसाराच्या लोकांक सांगूंक जाय. देवान आमच्या पसत कितें केलें हेंच आमी दुसऱ्याक सांगूंक जाय. ना तर संवसाराच्या लोकांक कशें समजून येतलें की दोनी जेजू हो खरो जिवंत देव म्हूण तो नवें जिवीत दिवंक शकता. हें तांकां कशें समजून येतलें? जेजून जो उजवाड आमकां दिल्लो आसा तो आमी दुसऱ्याक दिवंक जाय. आमचो उजवाड दुसऱ्याक दिसूंक जाय. दाव्या आविसरान आमकां हेंच पळोवंक मेळटा की सगळ्या राष्ट्रांक आपूण देवाचो मनीस आसा हें त्या काळार सोलोमोनान दाखोवन दिल्लें आसा. देवान आपणाक विचून काडलो आनी देवान आपणाच्या वरवीं आपणाचें काम पूर्ण केलें हें संवसाराच्या लोकांक ताणें दाखोवन दिलें. सोलोमोनाचें नांव आयकून शाबाची राणी ताका मेळूंक आयली. मनीस देवा पर्यंत पावूंक शकता त्या मंदिराची गजाल त्या राणयेन आयकल्ली आसली आनी त्या संबंदी तिका चड जाणां जावन घेवंक जाय आसलें. आनी सोलोमोनाक कठीण म्हणजे आगोड अशें प्रस्न तिणें विचारलेले आसले. आनी ओमा वरवीं यहोवा देवाची मनशान खरेपणी भेट घेतलेली आसली. हें ओमाडपण दाखयता जेजू क्रिस्तान केल्ली आपणाचीच भेट. इब्रोवाक बरयली चीट 9 आविसर आनी 22वी वळ आमकां अशें सांगता. समर्थी प्रमाणे चड करून सगळ्यो वस्तू रोगतानूच शुद्ध जातात आनी रोगत वारयले शिवाय पातकाचें बोगसणें मेळना. मोगाळ भावबणानो, आयजयाच्या 53व्या आविसरान आमी पळयतात की जेजू क्रिस्ताचेर मनशाची सगळीं पातकां घातलेलीं आसलीं. तो अपराधी नासतना अपराधी असो ताका केल्लो आसलो आनी त्याच पासत आमच्या पातकाचें फारीकपण ताणें दिल्लें आसलें. आमच्या पातका पासत ताका खुर्साचेर मरचें पडलें आनी ताणें वारयल्ल्या रोगता वरवीं आमकां आमच्या पातका पासून सुटका फावो जाली. इब्रोवाक बरयल्ली चीट 9 आविसर आनी 28वी वळ जर आमी वाचली तर आमकां दिसून येता क्रिस्त सगळ्यांच्या पातकां पासत एकदांच मेलो आनी जे ताजी वाट पळयतात तांकां पातका संबंदी न्हय तर तारणा पासत तो दुसरे फावट दिश्टी पडलो. आमच्यांनी आमची सुटका करून घेवंक जायना तर क्रिस्ताच्या रोगताची संवसाराच्या सगळ्या पातकांक गरज आसा. म्हणजे संवसारांत जे लोक पातकी आसात त्या सगळ्यांक क्रिस्ताच्या रोगताची गरज आसा. जो पर्यंत आमी दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या रोगताचेर विस्वास दवरिना तो पर्यंत आमकां पातका पासून सुटका मेळूंक शकना. आनी जर आमचें पातकी जिवीत आमी वळखून घेवन आमच्या पातकाचें बोगसणें मागलें तर तो आमकां नवी उत्पत्ती करता. आमचो पोरनो मनीस मरता आनी नवो मनीस आमी जावंक पावता. आयज तर आमकां हें जिवीत फावो जाल्लेंच आसा. पूण जे कोण आजुनूय दुनिया जेजूक वळखून घेवंक पळयना तांचें कितें? जें कितें सोलोमोनान बांदलें ताजे वरवीं तो खूब नावाजलो. ताजें नांव सगळे कडेन जावंक पावलें. जेन्ना शबाचे राणयेन सोलोमोना संबंदी आयकलें तेन्ना तिणेन तितलो विश्वास ताजेर दवरूंक नासलो. पूण जेन्ना ती आयली आनी तिणेन खूद आपणाच्या दोळ्यांनी पळयलें तेन्ना तिणेन ताजेर विस्वास दवरलो. आमच्या दोळ्यांनी पळोवन विस्वास दवरप हाजे परस पळयनासतना विस्वास दवरता तो चड सुभागी. कारण जरी आमी जेजू क्रिस्ताक पळोवंक ना पूण विस्वास दवरतात तर आमी कितले बागी जावन आसात अशें तुमकां दिसना? मोगाळ भावबणानो,
म्हाका दिसता शबाचे राणयेन जिवंत आनी खऱ्या देवाक वळखून घेतलो, कारण तिजे गोवायके वेल्यान आमकां अशें दिसून येता, 10वो आविसोर आनी 10वे वळीन आमकां तें वाचूंक मेळटा की तिणेन आपणाच्या सांगाताक खूब ग्रेसकाय हाडलेली आसली आनी ती तिणेन सोलोमनाक दिल्ली आसली. 11वी आनी 12वी वळ इराम वो सोराचो आनी फिनिशियन लोकांचो राजा जावन आसलो. आमी ह्या सुवातेचेर पळयतात की सोलोमनान ताजें बांदकाम चालूच दवरलेलें आसलें. म्हाका इश्टानो तुमच्या लक्षांत आयलें आसतलें की खऱ्या देवाची जांकां वळख आसा असल्या जायत्या लोकां पैकी शबाच्या राणयेचें एक उदाहरण जावन आसा. तशेंच धर्मदूतांच्या पुस्तकान आमी पळयतात सावलू आनी कॉर्नेलियस हांकां तांचें जिवीत कशे तरेन बदल्लें हें आमकां पळोवंक मेळटा. आजारांनी लोकांक त्या काळार जेजूची गवायकी पटोवल्ली आसली. तशेंच सोलोमनाच्या काळार आजारांनी लोकांक देवाची वळख जाल्ली आसली. 14 ते 16 वळींनी आतां आमी पळोवया की सोलोमना कडेन जें भांगार एकठांय जालें त्या संबंदी तें सुमार 666 शिक्कार इतलें आसलें. ताणें सगळें भांगाराचो ताबो घेतलेलो आसलो. दाविदान जें कितें केलें त्याच पसत सोलोमनाच्या काळार शांती उत्पन्न जावंक पावलेली आसली. 22वी वळ सोलोमनाच्या राज्यान तरेकवार माकोड आनी सोबीतकाये पासत मोर ताणें पोसलेले आसले. पूण एक दुखेभरीत गजाल आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. देवाचो गोवायकी जावचे पसत ताका राजा केल्लो आसलो, पूण तो आपणाचो वेळ मोर आनी माकोड हांचे मदें इबाडटा. सगळो संवसार ताज्या दारांत येतालो, पूण तांकां देवाची गोवाय दिवच्या बदले तो सुशेगादीन आसलो. 23 आनी 24वी वळ ताजें नांव बरेंच ऊंच जाल्लें आसलें आनी संवसाराचे सगळे लोक जेरुजलेमा कडेन येयत रावले. सोलोमनाच्या वरवीं संवसाराक एक खरी गोवायकी दिल्ली आसली. ही गोवायकी देवाची जावन आसली. 25वी वळ खरें सांगचें जाल्यार ज्यो भेटो लोकांनी हाडल्यो ताजे वेल्यान सोलोमनाची ग्रेसकाय बरीच वाडलेली आसली आनी त्याच वरवीं तो आपणाच्या राजाची वाडाय करूंक शकलो. उपरांत कांय कारणाक लागून इस्रायल राष्ट्र एक लुटीचें अशें ठिकाण जावंक पावलें. जेरुजलेमांत भायले जायते लोक त्या काळार येयत रावले आनी तांकां खऱ्या आनी जिवंत देवाची गोवायकी दिवचे बदले तो आपणाच्याच कामान गुंग रावलो. ताणें आपणाच्या राज्यान जायते घोडे एकठांय केल्ले आसले आनी हें सगळें देवाच्या विरुद्ध जावन आसलें. ताणें संवसारी वस्तूंक चड म्हत्व दिल्लें आसलें. आयज आमी अशेंच करतात. देवाच्या उतरां पसत जायतो खर्च आसता, पूण आमी देवाक दिवचे बदले आमच्या संवसारा पसत आमी सगळे एकठांय करतात. आमकां देवाच्या कामाचें कांयच पळोवन वचूंक ना, तर आमच्याच कामाचें आमकां पळोवन गेल्लें आसा आनी हें तर देवाच्या विरुद्ध व्हड पातक जावन आसा. संवसाराची आस करप आनी देवाचो मोग आनी कायदो पयस करप हाज्याहून दुसरें आनीक पातक व्हड खंयचें ना अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. सोलोमन देवाचो गोवायकी जावन आसलो. कित्याक पासत तो देवाचो गोवायकी जालो? कारण पयले सुवातेर ताणें देवाचें मंदीर बांदलेलें आसलें, पूण उपरांत संवसार ताच्या दोळ्या मुखार आयलो आनी संवसारान ताका वायट नदर दिली. संवसाराची ग्रेसकाय ताच्या नदरे मुखार आसली. आयज आमच्या जिवितान अशेंच घडटा. जेन्ना आमी पयलेच भावार्थी आसले तेन्ना आमची उर्बा कितली आसली ती पळयात. पूण आयज आमचें जिवीत कशें आसा?
मागणें करूंक आमच्या लागीं जायना, पवित्र पुस्तक वाचूंक आमच्या लागीं जायना, देवाचो संदेश आयकूंक आमकां कंटाळो येता आनी आमी म्हणटात आमी देवाचे गवायकी, आमी देवाचे सैनीक, आमी देवाचे झुजारी, आमी देवाची हातियारां. मोगाळ बाबणां, हीं उतरां आमकां सोंपतात? ना. त्याच पासत आमी देवाचें उतर वाचूंक जाय, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी करूंक जाय. देवाचे खरे सैनीक आमी जावंक जाय. सैनिकाचें काम कितें? लढचें. आमी देवाचें उतर दुसऱ्याक सांगूंक लढूंक जाय. सोलोमनाचें वागणें देवान मानून घेवंक ना. जायते लोक म्हणटात की देवान सोलोमनाक 1000 बायलां करूंक परवानगी दिल्ली आसली, पूण हें खरें न्हय, कारण देवान ताजें हें कांयच मानून घेतलें ना आनी ह्या बायलांक लागूनच तो पातकान पडलेलो आसलो. ज्या बायलां कडेन तो लग्न जालो तें कायद्याचे विरुद्ध जावन आसलें. मुर्ती पुजा करणाऱ्या असल्या बायलां कडेन ताणें लग्न केल्लें आसलें आनी हें देवाच्या विरुद्ध व्हड पातक जावन आसलें. मोगाळ बाबणां, खरेंच आयज आमकां ही देवान परवानगी दिवंक ना. जशें सोलोमनान केलें तशें जर आमी आयज केलें व तशी येवजण आयज जर आमची आसा जाल्यार आमकां थारोवनूच ना. सर्गीच्या राज्यान आमी केदींच पावूंक शकना. तर ह्या सुवातेर आयज देवाच्या उतरा उद्देशी आमकां जायतें कळून आयलें. देवान तुजो आनी म्हजो मोग करच्या पासत तें मंदीर बांदूंक ना, तर आयज देवान व्हड मंदीर आपणाचेंच ह्या संवसारांत धाडलें. तें खंयचें? दोन जेजू क्रिस्ताचें. दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो तो तुजो आनी म्हजो सोडवणदार जालो. ताणें म्हजी आनी तुजी काकूत केली. आयज ह्या मंदिरांत आमी आसूंक जाय आनी तें मंदीर आमच्या भितर आसूंक जाय. तेन्नाच आमी देवाचे खरे गवायकी जावंक शकता. संवसारांत आयज आमी रावतात आनी संवसारांत रावन आमी कितें करतात हाचेर आमी नियाळ करूंक जाय. जर संवसारांत आमी रावतात आनी संवसाराच्या लोकां प्रमाणे जर आमी करतात तर संवसार आनी आमच्या भितर कितें बदल आसा? आमच्या भितर कांयच बदल आसूंक शकना. आनी लोक आमकां कशे वळखतले की आमी देवाचे भुरगे आसा म्हूण? त्याच पासत आमी देवाची भुरगीं जावंक जाय जाल्यार देवाच्यो कोडण्यो आमच्या भितर आसूंक जाय. देवाचें उतर आमच्या भितर आसूंक जाय. देवाचे खरे गवायकी आमी जावंक जाय. मोगाळ बाबणांनो, खरेंच जायते फावटी आमकां सोजमना देवाचें उतर आमच्या काळजांत कशें दवरप, खंयच्या वेळार मागणी करप, देवाची स्तुती कशी करप, देवाक केन्ना आर्गां भेटोवप. पूण हें पवित्र पुस्तक आमकां सगलें सांगता. पवित्र पुस्तका प्रमाणे जर आमी सगलें करीत तर आमकां व्हड संतोश आनी खुशालकाय मेवतली. तर मोगाळ बाबणांनो, आयच्या उतरा उद्देशी आमकां जायतें समजून आयलें. देव आपणाच्या उतरा उद्देशी आमचे कडेन उलयता. पवित्र पुस्तकांतले जायते अनुभव आमकां दिसून येतात. त्या काळार कितें घडलें आनी आयज कितें घडटा हेंय आमकां देवाच्या उतरान दिश्टी पडटा. तर आयचें हें उतर तुका कशें लागलें आनी आयज तुजी कसली मागणी आसा ती चीड बरोवन म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. तर मोगाळ बाबणांनो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.